मोगाळ बापोय काढता पुसून दोळ्यांतले सगळी दुखां दुखेस्त भुरग्यांक दिता बसवण सुखेस्त भागी करता काळसा आमचे हे मीस देवादेन सिस्टर मारी आलेसाच्या आत्म्याक भेटवचे जावन आसा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या येशू ख्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमो तुमचे सवे आसूं मरण आमकां दुख हाडटा आज सिस्टर मारी आलेसाच्या आत्म्याक आमी मीस पेटयत आसतना ती आमच्या संगता नासतना वर्सांच संपली खरी एका मिसा वेळा आमी जेजूचे मरण आमी उगडासा काडटा ताचे जिवनपण आमी उगडासा काडटा ह्या परवशान आमी जियेता सिस्टर मारी आलेस देवाच्या सत्रे मुखार ती आसा देवाचे मुखामळ पळोवचे भाग तिका फावो जावन दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया तिच्या लागीं तिचे पासून मागता आसतना आमी नितळ काळजान मागिल्लें देव आयकता म्हणल्यार बरोवशान म्हणलो आमचो बरोवसो जावन आसा तशें त्या देखून आमची काळजां नितळ करया ह्या कापळदार देव बापा लागीं मागया हांव पातकी सर्वदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव विसारून सांगता मनाक चिंतून प्राणान विसारून वायट धर्म आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड संवकार बरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेशपणा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वपदवेदार देव आमची काकूळट करून आणि आमचे पदकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिवितांत पावो तिच्या जिवितापासून आम्ही तुका दिनवासता आणि आपल्या भावा बहिणी बराबर तिका तुझ्या राजान ससनाक दादोशी कर म्हण विश्वासान आम्ही तुझ्या लागीं मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एक कोणा जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या सासना धन्य
जाली तेन्ना येदोळ दिश्टीक पडना तसलो आतां काळ उसो आसा. तो काळ येतच तुजे परचे म्हणजे जांची नांवां पुस्तकांत बरयलेलीं आसात तांकां सोनेस्तान सुटका मेळटली. पृथ्वीचे धुळेन न्हिदलेलीं आसात तांचे मदली जायतीं जाणां उठतलीं. थोडीं ससनाच्या जिविताक, थोडीं ससनाच्या अवमर्यादेक आनी लजेक, पूण शाणी आसलेलीं अंतराळाच्या परसडा वरी उजवळटलीं. आनी
जेजून तांबडे तुजो भाव जिवंत उरतलो माती एक क्रिस्त मनीस एका जाणट्या कडेन गेलो ताच्या जिवितांत थोडी संती आसली ताका वाटेर क्रिस्त म्हणून ताका वळावे सांगीत पूण जिवितांत संतोष करीत आसचें जावचें एक सूत्र सोदूंक म्हणून तो भायर सरलो एक सूत्र एक फॉर्मुला चीनाच्या सवार जाणट्या पैकी थोडे ह्या संवसाराच्या दृश्टीन वट्टांतले वट्टे चिंताक आठोवन सावना समस्यांक जावाब दिवचे एक रीत रिवाज आसा पूण चीनाचो हो एक जाणटो मनीस त्या सवाल विचारलेल्या मनशाक जबाब दिता जिवितांत संतोष करीत आसचें सूत्र हें जावन आसा फॉर्मुला हें जावन आसा आजो मरता पूत मरता आनी नातू मरता जावप आयकून ताका राग येयलो ही कसली तुजी जबाब तूं कितें संतोष करीत जावचें सगळें आसा तो परत्यान रिवर्स दिता आजो त्या पयलें पूतूच मरचें सारकें न्ही त्या पूत मरच्या पयलें नातू मरचें सारकें न्ही जर तर आजो मेलो पुताक दूख पूत मेलो तर आज्याक दूख म्हज्या पुताक हांवें मरणाक मातये पायजय ह्या नातू मरत जाल्यार बापूय खंडीत दुखेस्त जातलो आनी म्हणटलो म्हज्या नातवाक बापायन मरणाक पावचें हें दुखीची गजाल न्ही संवसाराची रीत अशी आसा पयलें मालगड्यांनी ह्या आज्यान मरचें आनी तोड उपरांत पूत उपरांत नातू ह्या कारणे आसल्यार थंयसर दुखाक सर अवकाश ना हें संवसाराची जबाब जर तर तसलेच सवाल आमच्या सोम्या कडेन आमी विचारलो तर सोमी एक वरते जबाब दिता तोय म्हणटा हांव आयलां एक तुमकां बरें दादोशी जिवीत दिवंक पूण तें हांव म्हज्या जिविता मारिफात तुमकां दिता म्हज्या मरणा मारिफात तुमकां हांव जिवीत दिता जेजू तूं सर्गाक येताना उजूय उगडा आसलो आनी उसारले सर्गराजांत मायले आमच्या काळजांत आसात आशा उसारना सांगया तसो जेजू ह्या दिसा आयकलो हर एक दीस आमची मागणी करता ह्या संवसारांत तुजी आनी घराची सेवा कर आमचे फुडें गेल्ल्या भोवड्याक धर्मिकाक आनी वावरत्याक ससण्याच्या जिवितांत वांटो दी म्हूण मागता जावा बापा आमचे मागणे आय आमकां सर्वांक जिविताचे देणे दिवन तुज्या आमर जिवितांत आमकां भागीदार केलाय ह्या जिविताचे मोल समजून सदांनी तुजे ते उपकारी मनान जिवंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता ह्या संवसारांत अंतरलेल्या आमच्या भयणीक ससण्याच्या जिवितांत वांटो दी आनी तुज्या भक्ता सवेन ससण्याचो संतोष भोगोवंक फावो कर म्हूण मागता आमच्या
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदारां देवा बापाक मानता तसलें जावून मागा. तुमच्या सर्व पदवेदारांनी भोव दयाळ देवा, ह्या बलिदाना वरवीं जेजूच्या रक्तान तुज्या साकरणीक धुवन काड, जिका तुवें पवित्र स्नानान नितळ केल्लोय, आतां कणवळेन पूर्ण निर्मळ करून तुज्या मुखामळाचो परसळ भोगून दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवा भेद वासुया. सर्वेश्वर पवित्र बाबा, सर्व पदवीदार आणि शासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व दय, जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्यावरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तोच संसाराचे कारण, मनशा कुळाचे जिवीत, मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण. हाचे उद्देशी देवदूत तुका प्रणिपात करता आणि तुझे मुखार ससनाच्या ससनाक संतोषता. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन निरंतरी आम्ही तुझी स्तुती गायता. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून कितेंनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मोरान सुसूंक वयच्या आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका हिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. सपरेट जेवण जातास ताणें खास घेतली, तुका नव्यान हिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची खास. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक
तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. Sorvesterán aquel que es Padre de Cristo de Sobraste. आणि फ्रान्स आमच्या भगवान बापा पीटर पाऊल आमच्या गोडी बापा आणि सगळ्या यावे किंवा दाबरावतीका प्रीती मोगान वाडे. सर्वेश्वराच्या साखरनी सिस्टर मारी आलिस रोबोटची काकुकर तिका या संतान तुळ्याक बनवली तशी स्नान बरीचे जो बराबरती वेली तशीच ताचे बराबरती पुनर्जिवंत आसा. पुनर्जिवंत सोबत सुदरून मारण पोलांच्या बाबा बहिणीची काकुकर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्या सुमेस्तां तुजे बरजडीक म्हाका अमळपणां फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव परमळे देवाचे मायसनाती भगवन तुजे किसोर इस्करपती भगवन लोकदूतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणी सुखान म्हाका वांटो दी. थंय सांगता तुजी महिमा म्हाका फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक. Yes, Jesu वरवीं yes, Jesu सांगता yes, Jesu थंय पवित्र आत्म्याच्या एकूणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमच्या तुझे गोष्टी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो त्रास आजून आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक शिका तशें आमची पदकां घोस आनी आमकां धाडण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेश्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवाज दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवरशे नदरेकतेल्यान आमकां तुज्या उदारका कळटेन सर्व मातकांतले सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटाय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या मातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदांकाल तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे माया मोग सुपूर्त जावन एकामेकाक शांती दी. संसाराचे पाप काढता ती त्या शेळेच्या जेवणाक आपोवणे मेळले आमी सर्व सुभागी. पूण तुज्या पुत्रान म्हाका So
म्हणजे विश्वास दवरता हो सासणाग मोडसो म्हणता सोबी प्रार्थना भोव बऱ्या बापा जेजूच्या मरणाने पुनर्जन्माचा संस्कार आमचे पयलीपासून मारे आदेशापासून आम्ही आता सबक्तेर संभ्रमना हाचे बरवे दिवस असणे उसवाड आणि शांती भोगून तिका मावय म्हणून आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी सर्वेश्वर तुमचे सावे आसो सर्व वेदांनी बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमच्या नातो आशीर्वाद घालो वसुनिया ख्रिस्ताच्या शाखेत तुमका धाडता कोरोना टायमार 2 वर्सां कोरोना तोंड 20 फाटी पडले आदल्या मेळ्यांत 22च्या मेळ्यान करी जेवण आसलें पूण आमची मम्मी त्या वेळार 10 वर्स जावन आसलेल्यान त्या वर्सा आमकां करूंक जावं आदल्या वर्सा तशें जाल्ल्यान आज 3ऱ्या वर्सा आमी वर्साचो उडास काडून हे मीस पेटयता हजाराच्या तुमकां सुमेस्तांक ह्या श्रद्धांजली कार्याक मोगाचो योगकार हांव मागता वाड्या घरा कुटुंबाची आणि आमची इश्ट मित्र सगळे हांगासर हजर आसा तुमकां सगळ्यांक बरो योगकार मागता आमचे दोन सिस्टर आंटी आसात तांकांय बरो योगकार फादर रोहन हांगा आसा तुमकांय बरो योगकार मागून मोठव्या मागण्या विधी संगी कार्य आमी सुरवात करता व्हड्या सुगुणकार आसा मानस रिचार्ड गणेश तुमकांय स्वागत मागून ही मागण्या विधी सोडून व्हरच्याक हांव विनंती करता हांव जावन आसा जिवीत आनी जिवांतपण जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार ससनाक जीव धरत मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां ह्या बरें सर्गाच्या राणी उल्हास पाव ताच्या ताका पाव जाले तो आपणे सांगले बरें जिवन जाला आमकां बसो देवा लागीं माग संतोशांनी उल्हास पाव आमकां कित्याक सुमी करोच जिवन जाला मागीर हांवें देवा देवता आमच्या दसम्यान संसार संतोशान तुवें दया केली ताच्या त्या जिणेचो आमकां लाभाच्या क्रमांकांत आमच्या दसम्या हांवें महिमा बाबा गणपुत्रा पवित्रात्म्या महिमा बाबा गणपुत्रा पवित्रात्म्या महिमा बाबा गणपुत्रा पवित्रात्म्या समाज से आमेन सर्वोट्या खातीर मागया सस्न चौशे तांकां आयुष्या निरंतर प्रकार तांचे पगोदे मदन साधना घेवन दे मोगाच्या भाव भयणीनो देवान आमकां रचतना एका केरेत उद्देशान रचला मनशान ताका काल जावंक जाय ताचो मोग करूंक जाय ताची सेवा करूंक जाय आनी
शेकी सर्गी राजाचो संतोष तांणी भोगूंक जाय म्हणली आमच्या सर्गीच्या बापाची कुशीक देखून मरण आमकां मोगाच्या मनशांचो वेगळो आसार करता तरी क्रिस्त आमचे सस्तीक जिवीत म्हणल्यार चिंताप आमकां बुजोवन दिता. आज आमी आमच्या भयणीच्या 3ऱ्या वर्साचो मिसाचो बुडात कारण आजार जाल्ली तिच्या दुखेस्त कुटुंबांक बुजोवन दिवया. क्रिस्ता थंय मेलेली क्रिस्ता संगीत जियेतात देखून ती खंयसर वचून पावल्यांत थंयसर एक दीस आमी वचूंक आसा ही चिंतना मतीन दवरून मरण पावल्ल्या खातीर आमी मागया. सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सृष्टीये उपाशेता संसार तो वेरोसो सुंदर तो गेलो रावळे सारखे लेडोन मनशा रायलेलो होबळी तुका सदा पावो ये रचणारा ये देवा मोगाळा तारोका सृष्टी आनी मनशा रचणारा तुझे सृष्टीये उपाशेता. वर्सां आदी देवादीन जाल्ल्या आमच्या भयणीक तुवें तुज्या जिविताचें देणें दिल्लें आनी तुज्या वाटेन सोडोवंक शिकयलें. आपल्या मरणांत ह्या संवसारी तिणें आपलें अंत देखलां तरी क्रिस्ताच्या रक्तान सगळीं तिचीं पातकां धुवन काडन तुज्या सर्गीच्या जेवणाक तूं तिका बसय म्हणून तुजे लागीं मागता हांव. क्रिस्ता आमच्या सुम्या बरी देवाचें तळें. जेजूचें मरण तितल्यार सुमार 2 वर्स जावंक पावलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दमन पडलो आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. देवळाचो पडदो 2 पांटे जावन पडलो. तेच दोन जेजून फाटल्यान हो मार म्हळें बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत दवरून दिता आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. सेमिनारीन आसतना हांव सुद्दां हें चिंता जेजू कसो मेलो इतलो व्हडलो मनीस तो सगळी पदवी ताचे कडेन आसली 100 जाणांक उठयल्लें ताणें आनी ह्या घडये तो मेलो म्हणटाना एक आमचे चिंतूंक जायना तसलें एक ते मस्त भोगतालें म्हाका. आयचे शुभार्थांत आमी वाचलें जेजूचें मरण तो कसो मेलो आमचे आनी तुमचे बरेच तो मेलो जीव सोडलो जीव आत्मो बापाच्या हाती अर्पिलो. अशें थोटान काम करता आसतना आमी झाडां चिंतचें हर एक वस्त येता फांटे घालतना थोडे फावटी ते सुक्या फांट्यांनी आसतात रोग जड मेला कातरचे थोडे फावटी पाळा येणे आसल्यार जीव आसल्यार आमी एक आंकरी फुटोन येता नवें जिवीत लागता. जाल्लो तो जेजून मरणा विशय सबार विशय सांगले आसात प्रकृतीन सबार विशय सांगले आसात आनी एक जावन आसा गोवां सोपण मातयेन घाल्ल्यानसर तो थंय कुसता. पूण हांव थोडे फावटी भेंडाचे हाचे बियो किर्लात घालता. बियो किर्लात घाल्ल्यानसर ते कुसले बरें जातात. थंय तो न्हू मुंगो येता. मुंगो येवन भेंडाची बी वयर आसता सगळी बी वयर आसता. पूण खंयता जीव आयलो एक समजूनचें चिंतचें फळां आसात बी ती पळयले जावन 2 कुडके जावन 2 हे जावन ती कोल्याचे वयर आसता. आमी चिंतचें भेंडांची बी किरलो कुसो ना गे चिंतचें ती वयर आसा पूण खंयता हे नवें हें आयलें. जीव देवान दिवचो ह्या जिवाक आमी मोल दिवंक आसा. आज आमी सिस्टर
मारी आलिसाच्या आत्म्याक आमी मागोवन निसाचें बलिदान वर्तें सॅक्रिफायस आमी भेटयलो आनी ह्या वेळार जेजूचे मोरणे आमी नियाळ्ळे. सगळो संवसार असो सगळो जीव दिल्लो जीव फुंकल्लो तो जेजू पूण त्या घडी एक मेलो न्ही म्हणून एक मस्त कळवळे बघतात पूण तो कसो मेलो कितें ते एक विस्तेर्थ जावन आसा. तो मेला पूण सगळोच जिवंत आसा. सगळो जिवंत जावन तो उठून सर्गांत मोरणाचेर ताणें जैत मेला म्हणून ताणें ते जैत गेले विजया पताके म्हणटात न्ही काले म्हणटात कोंकणींत घेवन तो विजय जावन तो वयर येयला. ताचे पयलीं आमी ऑफीस वाचता त्या ऑफिसांत आमी त्या मिसाच्या देवळा आमी एक म्हणटा सुरेशपूर तुमचे सवय आसूं सुरेशपूर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं म्हणटाना काले जाप दितात तुमचे सवय आसूं म्हणून जाप दितात. ही एक ऑफीस वाचतना निमाण्या त्या हप्त्यांत भगवंत हप्त्यांत ऑफीस वाचतना म्हाका एक तें पळोवंक मेळ्ळें. काल जाल्लें जेजू मेल्लो तो आतां त्या पाताळांत वचचें जाल्यार ताणें मोरणे घेवचें. आमच्या ह्या संवसारांत येयचें जाल्यार ताणें जल्म घेवचें मनशारांत घेवचें. तांच्या लोकांत वचचें जाल्यार ताणें तें मोर्ण तो मेलो आनी त्या पाताळा लोकांत गेलो आनी थंयसर वेता आसतना कडी आसलें जेजूच्या मोरणाच्या पयले सकड अंतर आसलें त्या हातूंत आसलें आनी थंय तो घेवन वेता आसतना मुखार वेता आसतना आदावंक मेळटा. आदावंक मेळिल्ल्यानच सुरेशपूर तुमचे सवय आसो म्हणटाना आदाव म्हणटा सुरेशपूर तो भियान तरतरता आदाव आनी तो सांगता सुरेशपूर तुमचे सवय आसो म्हणटा तवळ जेजू जाप दिवन सांगता आनी तुजे सवय आसूं. ही एक मिसा वेळ आमी वता सैनाक वतना सांगला गिनाक वतनाच्या पयले हे भियान तरतरून तो सुरेशपूर तुमचे सवय आसो म्हणटा आनी होय जेजू ताका शांत समाधान दिता आनी उठयता. मोरणाचे जेजू मेल्लो पुनर्जीवन जाला हो आमचो भरोसो जावन दी. आमच्या भयणीक तो ताच्या त्या सर्गाराजांत व्हरून ताचे बापायचे मुखामळ परजळीत मुखामळ ते ताका दाखोवन दी तिका दाखोवन दी तिका शांत समाधान थंय लाभोवन दी म्हणून ह्या वखदां आमी मागया. सोदातार जेजू क्रिस्त थंय आमकां सस्मीक जिवीत बसयता. मोर्ण पावलेल्या आमच्या भयणी खातीर तशेंच मोरणांत क्रिस्ताक भेटोवंक आमचे कडेन आमचे फुडें गेल्ल्या सर्वा खातीर आमी आमची प्रार्थना मुखार बापा आमच्या भयणीक तुवें सगळींच्या राजाक आपयला. तुजे उपदेश पाळून जिवन तिणें प्रयत्न केल्लें आसता तिका आतां सगळींचें सूख फावो करून मागता. बापा आमचे मागणे आय. दयाळा बापा आमची भयण क्रिस्त जेजूचेर पातयेवन भावार्थाची जिणी जियेल्ली. जेजूच्या कुर्सेच्या बलिदानाच्या बळान तिचें पाताक धुवन काड म्हूण मागता. मोगाळा बापा मरण पावल्ल्या आमच्या भयणीच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. तिच्या मरणाद्वारी जाल्लें रितेपण तूं भरती कर दी. तांच्या दुखांत तूं तांकां बुजवणदार जा आनी तुजेर पातयेवन तांची जिणी मुंदार उलोवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. काकुळदार
क्रिस्ताच्या सोजराक जिवीशी मारिना बगात निजायकी ताका कुरवात करता. दनपरा वेळाचे प्रणाम तुमकां. आज आमी 3 वर्सां आदी देवादीन जाल्ली आमची मोगाळ भयण सिस्टर मारी आलिस तिचो उडास काडून कुटुंबासांनी तिचो संबंध धर्मीक भयण जावन तिणें दिल्लें प्रेरण ह्या विशीं नियाळून तिच्या आत्म्याक मागोवंक तिच्या मोगाळ भाव आनी ताच्या कुटुंबादारांनी वाड्याकारांनी आनी मोगाच्या व्यक्तींनी हांगासर आमी जमल्या. सिस्टर मारी आलिस हिची मोठी परिचय संचितर आग्रात सायब समुद्राच्या फिरगजीच्या देवादीन मार्टिन लोबो आनी देवादीन हेलेन डिसोजा हांकां दोगां भुरगीं. मालगडो जोकिम एस लोबो आमकां मोगाचो जोकिम मास्टर आनी दुसरी सिस्टर मारी आलिस. 23/3/2040 तिचो जल्म आनी बाप्तिस्माचें नांव आलिस लोबो. देवविरांतीचे मागण्याचे मायपाचे कुटुंबात जल्मून व्हड जाल्ल्या तिका आवय बापाय आनी एकल्या मोगाच्या भावासांनी जियेतना देवाचो ताळो तिका आयकता. वेळे साहित्य आसा पूण वावराडी थोडेच. लौकीक जिवनात गरजेच्यो सवलत्यो एकली सुदू मोगाचें संरक्षण तिका आसलें तरी सर सांगता आपणाच्या उतराक वेठता. अपुस्तलीक कार्मेलीत मेळांत धर्मीक भयण जावन सादी कांती निश्कळपणाची जिणी जियोवंक वडिलांच्या आशिर्वादासांनी भाऊ जोकिम मास्टरच्या मार्गदर्शनाखाल जानेवारी 1, 2024 गोंयांत ती भरती जाता. 18/4/2024 तिच्या मेळ्याच्यो पयल्यो आंगवण्यो 13/4/2024 शतकृत आंगवण्यो करून देवाच्या मोगाची झूज जावन समर्पित जिणी जियोवंक व्हडा संतोशान ती प्रारंभ करता. सिस्टर मारी आलिस प्रत्येक शिक्षकी सहशिक्षकी मुखेल मिस्त्री जावन उडपी लेडी सेंट एन्स नंजनगूर सेंट टायब्रिज येसुप्रभा शिवमोग्गा केम्मन अशे विविध कोमेंतांनी ताच्या आदर्श कलाच्या इस्कोलांनी तिणें वावर दिला. मात्र न्ही लोकांच्या विद्यार्थीच्या कोमेंतान संगती भयणीच्या काळजा मनात अमर उरल्या. त्या खातीर तिणें तिचे झुजल्या. निश्कळपण एक रथावली कोण ते संबंधा ताका तो रथ सगळी कुशी उबारता. आमच्या भयणी 21/5/2024 देवाच्या कुशेक काती मानतात. बापान तिका तयार केलो तो मुकुट स्वीकार करच्याक आपले भयणाचे रथ सगळी वाटदिवशी धांवडायले. आज ती आमचे मदें ना तरी ती देवा बापा सवय संगीता विस्तार आशिर्वादात आपल्या मोगाच्या एकल्याच भावाक आनी ताच्या भुरग्यांक ताच्या कुटुंबाक मागून धाडटा म्हणली आमची पातयेनी आनी आमचे मागणे जावन आसा. सिस्टर मारी आलिस 22/5/2024 अंतरली. कोरोना म्हणल्या बंदेत आमी त्या वेळा आसल्या. अंतीम पयल्या वेळार सांगात दिवंक असाध्य जाल्ल्यान मदगत तिच्या समस्येक आशा आकाशात जाल्ल्यान 3 वर्सांचो उगडास काडून तिच्या आत्म्याक मागणे भेटोवन कुटुंबादारां मुजोक आमी हांगासर जमल्या. तिमोथी पयल्या दुसरें पत्र 14वा स्वर 7व्या वळेंत सांव पावल म्हणटा मुझे झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां. म्हजो भावाक हांवें सांबाळ्ळा. ही उतरां आमची भयण देवादी सिस्टर मारी आलिस हिच्या जिणेक संपूर्ण तरान लंती करीत. आमची भयण बऱ्या भावाची जिणेचे सुस्ती झुजल्या. देवाच्या मोगाची धांवणी ती धांवल्या आनी ती आज गाड सस्त्याच्या निदेक वेंगून ती गेल्या. सिस्टर म्हजेक घरा येताना म्हाका तिचो लक्षिल्ल्यान संबंध उरता करचे बाप देवळ फावो जाल्लें. तिचे विशीं धैर्यान सांगूंक आज म्हाका संतोश भोगता. सिस्टर मारी आलिस आनी जोकिम मास्टर ह्या भाव भयणीचो मोगा संबंध विशेष. एकामेका खातीर तांणी केल्लो तो त्याग परतो. सिस्टर आंटी म्हळ्यार जोकिम मास्टरच्या सग भुरग्यांक विशेष मोग. ओनी धाकटू भुरगीं आनी सिस्टरांक ओ मोगाचो गास ओरतो कारण सिस्टराच्या तोंडार परजडसो तो हांसो. मैपासी तिचे उलोवणे सांगता शिस्त नितळाय मागणे येवकारिस्तादे तिका असो अत्रेक समाधान हुस्को समजणी एकवट उरोवंक तिका आसली ती आसक्त कुटुंबा समान सदांच जिवाळ उरोवंक जिवाळ आसूंक ती जावन आसली एक प्रेरण.
दुसऱ्यान ती एक धार्मीक बहीण तरी ती स्वभाव शाळांत शिक्षकी मुखेल मेस्त्रीन जावन या द्वारी हजारो भुरग्यांक फुडाराची वाट तिने दाखयल्या. हजारो भुरग्यांचे जिवीत तिने रुपीत केला. शिक्षकी जावन शिस्तेचे शिपाया बरी वाव करतना ताळो या बोडीने भगार जबाबदारीची मैपासी उतराणी विद्यार्थ्यांची काळजां मनां जिखून शिक्षण तिने दिलां. मदर तेरेसा म्हणटा मरण म्हळ्यार पाटी घरा देवा ते वेचे. सान फ्रांसीस म्हणटा मरण महिमेचे दार. आमची बहीण महिमेच्या दाराद्वारे बापा सरसी पाटी गेल्या. पूण ती कुटुंबादारांच्या विद्यार्थींच्या मोगाच्या व्यक्तीच्या काळजांत अजून जियेता. काळजांत जिवोवचें म्हळ्यार मोरचें न्ही, कित्याक मोग मरना. मोरूंक तो सोडिना. सूर्य उदेता बुडता तरी भुमीक उजवाड आनी ऊब दिता. आनी हेच परी आमची भयण देवादी सिस्टर मारी आलीस मरण पावल्या तरी तिचो तो मोग मोगाद्वारी आमच्या काळजांत ती जियेता आनी ती जियेतेली. आज एक सवाल, सिस्टर मारी आलीस तूं खंय आसाय? 3 वर्सां आदी तूं मरण पावली. त्या दिसा तुजी निर्जीव कूड आसली आनी आज तूं खंय आसाय? आमचे संगी नांव म्हणटना भिरांत आमकां भोगता तरी मेळटा जाप आमकां दादुसकायाची संतोश बरवसो दिवची ती देवा लागीं आसा. देवाची कृपा ती मागून धरता. आज 3 वर्सां उपरांत तिच्या उदासान सांगाता मेळटाना देवाचो उपकार आमी पावळूंक जाय. जिवीत देवाचे देणे, मरण आपोवणे हाचे मोदगात आसचे ते जिवीत देवाचे निर्मोणे. आमच्या भयणीक 74 वर्सांचे जिवीत जिवनचे भाग फावो केल्ल्या अर्गां दिल्या. आमचो भावार्थ तिच्या मरणाद्वारे घट करया. आमच्या मरणाचो उगडास काडून त्या खातीर आमी सदांच आयती रावया. मरण एक कोडूस तातूंत कडसाण आनी गडसाणी आसा. मनशाक मरण आसा पूण मनशा संबंदाक केदीच मरण ना. कूड नश्वर, मोग अमर. जिवी संपता, जिणेचे आदर्श बाळटा. मरणाद्वारे कुटुंबांत घरांत जागो रितो जाता. काळजां मनांत सदांच तो अमर उरता. कूड ती मजून येता, आत्मो देवाच्या हातांत आसा. रुपणे तिचे काळजांत कांत्योन उरता. सिस्टर तूं आमची, आमच्या मोगाची, आमच्या आमचो मनशा संबंद भयण आनी ती धर्मीक भयण शिक्षकी हितचिंतक मोगाची जावन सदांच जिवार उलोवन दी आनी ती उरतली. तुका आमी सस्तीक विशय मागता. कुटुंबाक आमी बुजोवन पाठोवन देवादीन भयणीच्या आत्म्याक शांती मोगोवन सांगाता आमी म्हणया ससना सोविशो तिका हे सुम्या आनी नंतर प्रकार तिचे पंगोदी समाधानाची सोद विशय दिवची. सोबती संकल्पना फावो केल्ल्या खातीर एवकारिस्ता मुखांतर तुवें तुज्या पुताची जो आमकां दिलोय ताची कूड रगत आमी सेवल्या. आमच्या भयणी पासून आमी मागला आनी आतां हांगासर तिच्या श्रद्धांजली कार्यक्रम हजर जाल्ल्या आमकां हांगासर जेवण परतून आमी तयार केलां आसतना ते जेवण सेवपाच्या आदी आमी तुज्या लागीं मागता त्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या दुखांत तो पुसून काड. आमकां घटाय दी, व्हड दी. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. तुमकां कुटुंबातर्फे देव बरें करूं म्हणटा. जर सिस्टरांनी तुमकां देव बरें करूं आनी तशेंच आमच्या आपोवण्या पाळो दिवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आंटी खातीर मागलेल्या पासून तुमकां सुमेस्ता हांव एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येकान आमच्या जेरियाबाक सकाळी दवरतले सगळे युट्यूबाक आसा तो हें करता त्या तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. जेवण तयार आसा. सिल्वर स्पून केटरर्स जेवणा संगी तयार आसा. ते हांगा विनंती आसा आंटीच्या फोंडा लागीं वचूंक आमकां अवकाश ना देखून हांगासर फुलां दवरल्यात आमी त्यो पाकळ्यो तिका घालले श्रद्धांजली पाठोवच्याक हांव तुमच्या लागीं विनंती करता. आनी त्या नंतर तुमी जेवणाच्या मेजा लागीं वेचाकी विनंती आसा. सुमेस्तान देव बरें करूं.
Alleluia.